आमचे लागीं कितें उलयता पळय तें आयकून घेवया. गो टू द वर्ड ऑफ Proverbs chapter 4 verse 20. Proverbs chapter 4 verse 20. Proverbs chapter 4 verse 20. 20, 21, 22. Okay? Yeah. My son, give attention to my words. Incline your ear to my sayings. Do not let them depart from your eyes. Keep them in the midst of your heart. For they are life to those who find them and health to all their flesh. Keep your heart with all diligence, for out of it springs the issues of life. Okay. Praise the Lord. Come on. Hallelujah. मोगळ बाबेनो ह्या दिसांनी कितलेच फोन कॉल हांवें पासून म्हणटा तें हॉस्पिटल विजिट्स केल्ले आसा ह्या दिसांनी मागणें करूंक लोकां खातीर. पूण मोगळ बाबेनो ती जी कोण देवाचेर पाती येतात आनी ती जी कोण देवाचेर विश्वास ठेवतात तांकां मोगळ बाबेनो एक होप आसा, एक भरोसा आसा. देर इज होप एंड दॅट होप इज नन एल्स देन जीसस. Amen. There is a hope. So पवित्र पुस्तक म्हणटा, just read the word of God word by word. Come on. My son, give attention to my words. आयकून घे म्हणटा, भुरग्यांना म्हणटा म्हजें उतर आयकून घे, कान दिवन आयक म्हणटा. देवाचें म्हणजे हांव उलयता पळय तें आयकून घे. कित्याक तें म्हण कित्याक आयकून घे म्हणटा पळय तो देव, आयकून घेवया. Incline your ear to my sayings. तुजें कान म्हणटा म्हजे उतराक म्हणटा तें कान दिवन आयक म्हणटा तें सामकें. कान दिवन म्हणटा आयक ही देवाची उतरां. कित्याक म्हणल्यार Do not let them depart from your eyes. तुज्या दोळ्यांतल्यान तें म्हणटा पयस सोरो न्हय. कितें आतां देवाचें उतर. देवाचें उतर म्हणटा तें सदां आमच्या दोळ्या मुखार आसूंक जाय म्हणटा पवित्र पुस्तक. देव आमच्या लागीं उलयता आनी देव तेच्या उतरा उद्देशी आमकां सांगता कितें म्हणल्यार आमच्या दोळ्यांतल्यान म्हणटा देवाचें उतर हटूंक जायना. फर्स्ट. सेकंड कितें दे Keep them in the midst of your heart. काळजाचे खोलायेंत म्हणटा. काळजाचे खोलायेन ना काळजाच्या सेंटरान म्हळ्यार काळजान भितर म्हणटा तें तूं लिपोवन दवर, सांबाळून लिपोवन दवर म्हणल्या पासून दुसरें सांबाळून दवर. तो पयलें म्हणटा तुजे दोळे मुखा वयले म्हणटा तें हटोवंक जायना. सेकेंड काळजाच्या खोळायेंत म्हणटा तूं तेका सांबाळून दवर. कितें देवाचें उतर हें तूं सांबाळून दवर म्हणटा पवित्र पुस्तक आमच्या लागीं उलयता. आनी मागीर For they are life to those who find them. आयकून घे. कित्याक म्हणल्यार हें देवाचें उतर जें आमच्या दोळ्या मुखार आमी पळयता आनी आमच्या काळजांत सांबाळून घेता हें म्हणटा जिवीत जाता. कोणाक? ती जी कोण पिकोवणी सोदतात, ती जी कोण जिवीत सोदतात, ती जी कोण देवाचेर पाती येतात आनी देवाच्या बरोवशान जिवीत सोदतात तांकां म्हणटा ह्याच उतरा उद्देशी तांकां जिवीत फावो जातोलें. हालेलुया. प्रेज द लॉर्ड. आयकून घे. तांकां ती जी कोण सोदतात पळय तांकां म्हणटा ह्याच उतरा उद्देशी आनी ह्याच उतरा उदवी तांकां जिवीत मेळटलें आनी मागीर And health to all their flesh. आनी भलायकी म्हणटा आख्खेय कुडीक. टू हेल्थ टू कितें? हेल्थ टू All their flesh. टू वॉट? All their flesh. ऑल देअर फ्लॅश म्हणल्यार हे माथ्यारसून सुरू जावन पांयाच्या पोंताक पासून म्हणटा तांकां म्हणटा ह्याच देवाचे उतरा वरवीं तांकां पिकोवणी मेळटली. आमेन. हालेलुया. प्रेज द लॉर्ड. प्रेज द लॉर्ड. मोगळ बाबेनो आयज म्हणटा तें हांव चड कांय देवाचें उतर शिकोवपाक ना, पूण हांव तुमकां दिता फकत ही दोन उतरां. एक Proverbs 4:20, 21, 22 हें दिता. And next I'll give you word of God from the book of Isaiah chapter 55 verse 11. ह्या दोन उतरांचेर म्हणटा पळय तें आमच्या लायफाक म्हणटा ती दोन उतरां आमकां पुरो आमकां सांबाळच्या खातीर. चड करून ती जी कोण पिकोवणी खातीर मागणें करतात, ती जी कोण जिविता खातीर आशेतात
ती जी कोण म्हणटा ती देवाचे उतरा उद्देश देवाच्या उतरा वरवीं जिवीत सोदतात तांकां म्हणटा हे दोन उतर तांकां पुरो. पवित्र पुस्तक आमकां काय बरें सांगता. फर्स्ट इन्स्ट्रक्शन कितें म्हणटा, तुजे दोळ्या मुखा वयले म्हणटा देवाचे उतर काडी नाका भायर. डोंट रिमूव म्हणल्यार कितें, सदांच तुजी नदर देवाच्या उतराचेर आसूं दी. हालेलुया हालेलुया. म्हणल्यार मोगाळ भाव भयणीनो, आमकां संवय आसा घरा पवित्र पुस्तक वाचपाचें. येसो नो आमकां देवाचें उतर वाचपाची आमकां एक बरी संवय आसा. तीच संवय म्हणटा ती आमी आमच्या भुरग्यांकूय दिल्लें आसा आनी भुरग्यांकूय शिकयता. पूण भुरगीं केन्ना केन्ना कितें करता, आपणाचें केअरलेसनेस, केन्ना केन्ना नेग्लिजन्स आनी केन्ना केन्ना लेजिनसाक लागून हें सगळें ती सांबाळूंक पावना आनी तशीच ती धांवतात. पूण आयज काल मोगाळ भाव भयणीनो आमी पळयता कितलीं भुरगीं पिडेस्त जातात, कितलीं भुरगीं सीक आसतात, कितलीं भुरग्यांक म्हणटा तें हॉस्पिटलान एडमीट करचें पडटा, कितल्यांक ट्रिटमेंट करचें पडटा. हांगा पवित्र पुस्तक आमकां सांगता कितें म्हणो, तुज्या दोळ्या मुखार आसा पळय तें देवाचें उतर केन्नाच काडी नाका. म्हणल्यार कितें, सी दॅट यू आर कॉन्स्टंटली एनग्रॉस्ड इन दॅट वर्ड ऑफ गॉड. म्हणल्यार सकाळीचें देवाचें उतर वाचता, फॅन्टॅस्टीक. दनपारां सपोज यू आर एट होम, म्हणल्यार घरांत आसा पळय ती हावज वायफ्स आनी रिटायर जाल्ली घरांत आसा पळय ती, मे बी घरासून बिझनस सांबाळटा काम चोय, आफ्टरनून टायम ऑल्सो चान्स मेळटा त्या देवाच्या उतराचेर नियाळ कर ना देवाचें उतर वाच. न्हिदोंक वयचे पयलीं म्हणटा कंपल्सरी देवाचें उतर वाच आनी ह्या देवाच्या उतराचेर नियाळ कर. कित्याक म्हणटा, पवित्र पुस्तक म्हणटा तेंच न्हू, तूं वाचता पळय तें देवाचें उतर तुजे काळजांत म्हणटा तें सांबाळून दवर. कित्याक जेन्ना तूं हें सांबाळून दवरतलो तुज्या काळजान, तेन्नाच म्हणटा तुका तें जिवीत फावो जातोलें, जिवीत प्राप्त जातोलें, जिवीत मेळटोलें आनी आख्खे तुजे कुडीक म्हणटा पिकोवणी फावो जातोलें. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया हालेलुया हालेलुया. मोगाळ भाव भयणीनो, वी कॅन टेक दीस वर्ड ऑफ गॉड व्हेरी सिरियसली and we can challenge the devil, we can challenge the evil one आणि खरेंच म्हणटा ती आमी जैतिवंत जातोलीं. आतां पवित्र पुस्तक हे इजायास प्रवादीच्या पुस्तका वरवीं देव कितें उलयता पळय तें आयकून घेवया. Isaiah chapter 55 verse 11. Take this word of God and just read this word of God and see what the Lord is speaking. So shall my word be that goes forth from my mouth. It shall not return to me void, but it shall accomplish what I please. Just read the NKJV version. This is NKJV. NKJV, read that. So shall my word be that goes forth from my mouth. It shall not return to me void, but it shall accomplish what I please. Right. Read the NIV version also, maybe simpler version, NIV. So is my word that goes So is my word that goes out from my mouth. Out from my mouth. म्हळ्यार म्हजें उतर अशें जावन आसा म्हणटा. म्हजें उतर कशें म्हणटा, तें जें उतर म्हज्या तोंडांतलें भायर सरता पळय म्हणटा, देव म्हणटा देवाचें उतर उलयता, तें जें उतर म्हज्या तोंडांतलें भायर सरता पळय, आयकून घे. It shall not return to me empty. तें म्हणटा म्हाज्या तोंडांतल्यान भायर सरोन गेल्लें उतर म्हणटा तें परत म्हजे लागीं तें येवचें आसा खरें, पूण येता तेन्ना तें रिकामी येवचें ना. हालेलुया. इट विल नॉट कम एम्प्टी म्हणटा. आयकून घे, तें परत म्हणटा तें म्हजे लागीं खाली येवपाक ना, रिकामी येवपाक ना, बट आयकून घे, but will accomplish what I desire and achieve the purpose for which I sent it. It will accomplish what I desire. म्हणल्यार तें जें कितें म्हणटा हांव आवडटा आनी आशेता म्हणटा तें म्हणटा तें जातलें. म्हणल्यार देवाची एक उमेद आसा. जेजू आवडटा, ही ऑल्सो डिझायर्स समथींग तुजे बद्दल, म्हजे बद्दल देवाची एक येवजण आसा. म्हणल्यार तें सगळें संपूर्ण जाय नासतना म्हणटा, ओके, आनी त्या ज्या खंयच्या कारणा खातीर म्हणटा हें उतर हांवें धाडलेलें आसा तें सगळें संपूर्ण जाय नासतना म्हणटा हें उतर म्हजे लागीं परत येवचें ना.
Give the Lord the mighty hand of praise. Hallelujah. Hallelujah. Example आता आमचे मदीं आमचे टिमीन हांव एक एग्जाम्पल दिता. म्हणटा भाऊ उदय एक काम कर रे, वच म्हणटा आनी ती आमची च्या ऑर्डर केल्या पळय ती हाड. मोकळ भाव न्हू, तो एक अर्दे वरा भितर तें जें कितें ऑर्डर केल्लें आसा तें तो घेवन येतलो आनी हांगा दवरतलो. म्हणटा हुकूम दिला पळय तें जालां काय ना? येस ऑर नो? जालें. म्हणल्यार हांवें ताका सांगलेलें बाबा ती च्या हाडपाक जाय, कितें हाड, वचून हाड. तेणें हाडलें, दवरलें आनी तें सगल्यांकूय पावलें. ओके, मे बी ताका सांगता गाडयेंत म्हणटा तें इतले गाडयेन डिकीन म्हणटा इतली भरपूर बायबल्स आसा, ते सगळे हाड आनी लोकांक डिस्ट्रिब्यूट कर. त्या भाशेन तो वेता, हाडटा, सगल्यांक डिस्ट्रिब्यूट करता आनी ते सगल्यांक पावता. म्हणल्यार कितें, बसायल्लें उतर म्हणटा तें एक्कान एक म्हणटा तें संपूर्ण जाल्लें आसा. इट इज फुलफिल्ड. आतां हांवें तर ताका सांगलेलें बाबा तें वचोन ती च्या हाड रे, ती सांगल्या पळय ती ऑर्डर केल्या पळय ती च्या 4 रेडी आसतली, वचोन हाड म्हणटा तेन्ना सपोज तो वचना आनी ते च्या हाडिना जाल्यार जालें कितें? तें जें कोणाक खातीर म्हणटा तें आमी तयार करून दवरलेलें, रेडी करून दवरलेलें, इट्स ऑल वेस्टेड. एंड नदर थिंग वॉट हॅपन्स, इट इज केअरलेसनेस एंड नेग्लिजन्स फ्रॉम हीज सायड, ताजे वदानसून. एंड देन वॉट हॅपन्स इज दॅट एवरीथींग इज स्पॉयल्ड. सगळें पिड्यार जाल्लें आसा. म्हाजें प्लॅनिंग फेल, म्हाजी आयडिया फेल, म्हाजें कितें येवजण आसलें तें सगळें काबार, पयशे वेस्ट, हें वेस्ट, तें सगळें वेस्ट. एंड देन वॉट हॅपन्स इज दॅट म्हाका एक बॅड नेम लोकांक कडच्यान. कितें ब्रदरीन म्हणटा अशें अशें प्रॉमीस केल्लें, निमणें तशें तें करूंक पावंक ना, हें जालें तें जालें. कोणाक लागून? धाडलेलें उतर एक आनी निमणें जालें एक. सो बेजिकली देव कितें म्हणटा, आयकून घे म्हणटा, म्हाजें उतर म्हणटा, म्हाज्या तोंडांतले भायर स्वता पळय तें उतर म्हणटा, बेश्टें म्हणटा, रिकामी म्हणटा म्हज्या लागीं परत येवचें ना. कित्याक हांव धाडटा पळय तें उतर तें रिटर्न जाता तेन्ना फळादीक जावन येतलें. आमेन. हालेलुया. प्रेज द लॉर्ड. म्हणल्यार एक शेतकार कितें करता, एक बी मातयेन म्हणटा तो ओंपता. ही सोज द सीड इन द मड. आनी थोड्या दिसांनी म्हणटा तें किल्लोन येता, थोड्या म्हयन्यांनी तें झाड जाता, थोडे म्हणल्यार थोडे वर्सांनी म्हणटा तें व्हडलें झाड जावन फळां दिवंक लागता. जालें कितें, मातये भितर घातलेली पळय ती एक बारीकशी बी, येस ऑर नो? अ स्मॉल सीड वॉज सोन, बट देन अ कपल ऑफ इयर्स लेटर वॉट यू आर गेटिंग आउट ऑफ वन सीड इज हंड्रेड्स ऑफ फ्रूट. त्याच भशेन देव म्हणटा हांव म्हजें उतर धाडटा म्हणटा, आनी एक एक कारणा खातीर धाडटा. फॉर एग्जाम्पल त्या उतरांत तशें बरयल्लें आसा, जेरमाया 30:17, आय विल रिस्टोर युअर हेल्थ अँड हील यू अगेन. अशें पवित्र पुस्तकान बरयलें. जेरमाया चॅप्टर 30:17 अशें बरयलें आसा, आय विल रिस्टोर युअर हेल्थ अँड हील यू अगेन अशें म्हूण बरयल्लें आसा. पूण आतां फॉर एग्जाम्पल आतां जालें कितें, हें देवाच्या तोंडांतल्यान म्हणटा हें उतर भायर सरलेलें आसा. आतां जावं शकता की कोण तरी पिडेस्त मनीस हांगा बसून हें देवाचें उतर आयकता, ना ऑनलायन ना टीव्हीचेर कोण तरी हें उतर देवाचें आयकता. कितें म्हणून, आय विल रिस्टोर यू, हांव तुका पिकोवणी दितलो आनी तुजे घाये पिकोयतलो. हांव तुका पिकोवणी दितलो आनी तुजे घाये पिकोयतलो अशें म्हणटा कोण एकटो प्रिचर देवाचें उतर परकडटा. आनी घरा कोण तरी पिडेस्त मनीस आसा, ऑनलायन म्हणटा हो प्रोग्राम पळयता, ना टीव्हीचेर म्हणटा हें प्रोग्राम तांकां फावो जाता. हें देवाचें उतर तांकां पावता तेन्ना देवाचें सांगप कितें म्हणल्यार एक एक कारणा खातीर. म्हणल्यार हांवें हें उतर धाडलां कित्याक म्हणल्यार त्या मनशाक, आयकता पळय त्या मनशाक पिकोवणी फावो जावचे खातीर आनी ताच्या घायांक म्हणटा, आनी ताचे घाये पेकचे खातीर म्हणटा हांव हें उतर तांचे खातीर धाडटां. आनी तीं जेन्ना कान धरून, म्हळ्यार दोळे उगडे करून ती भुरगीं पळयतात आनी कान उगडे करून ती आयकतात, आनी हें उतर तेंच्या कानांतल्यान म्हणटा तेंच्या कुडींत भितर सरना फुडें तांच्या काळजांत वचोन जेन्ना तें सांबाळून उरता, ना काळजांत वचून तें उतर लिपता,
जाता कितें पवित्र पुस्तक सांगिल्ल्या भशेन कितें म्हणून त्या कुडीक म्हणटा तें संपूर्ण पिकोवणी मेळटा फर्स्ट त्या मनशाक जिवीत मेळटा आनी देवाचें सांगप कितें म्हणटा त्या ज्या कारणां खातीर हांवें म्हाजें तें उतर धाडलेलें आसा तें संपूर्ण जावसर म्हणटा तें संपूर्ण जाय नासतना म्हणटा तें उतर म्हज्या लागीं परत येवचें ना आमेन हालेलुया प्रेज द लॉर्ड प्रेज द लॉर्ड लेट्स अंडरस्टँड वन थिंग क्लियरली जेन्ना एक मनीस शेतांत म्हणटा तें तो बीं ओंपता तेन्ना वेन अ पर्सन सोज द सीड ना आतां लेट्स गो आतां शेताची खबर करची न्हू आमी आमच्या गार्डनाची खबर करुया आमची बाग आमची गार्डनान कोण एकटो वयता एक मनीस एक आंब्याची बी एक आंब्याची बी म्हणटा तो मातयेंत घालता थोड्या दिसांनी तें एक बारीकशें धाकटेशें झाड कशें किल्लोन येता थोड्या वर्सांनी तें व्हडलें जाता आनीक थोड्या वर्सांनी म्हणटा तें फुलां दिता आनी मागीर फळां दिवंक लागता उणेंच म्हणटा तें 100 आंबे दिवंक लागता कितलीं बिंय घातलेलीं मातयेंत कितले घातलेले एकूच घातलेलो फळां आयलीं कितले 100 म्हणटा एग्जाम्पल कितले आयले टेल मी कितले आयले 100 फळां आयलीं आतां मातयेंत घालता तेन्ना कितें म्हण घातलेलें फळ घातलेलें या बिंय घातलेलें येता तेन्ना ताजो शेप कसो येता एक फळ कशें आमच्या हातींत पावता येचो न्हू त्याच भाशेन देवाचें उतर तशेंच देवाच्या तोंडांतल्यान भायर सरून वयता पळय देवाचें उतर एक बिंय कशी इट्स लायक ए सीड तें आमच्या काळजांत येवन पडना फुडें तें आमच्या काळजांत येवन देवना फुडें आमचे कुडीक जाय पळय ती पिकोवणी फावो जाता आमकां जिवीत फावो जाता आनी देवा लागीं कशें तें वयता देवा लागीं तें उतर रिटर्न कशें वयता म्हणल्यार एक टेस्टमनीच्या रुपान तें देवाक तें उतर परत वेता आमेन हालेलुया प्रेज द लॉर्ड फॉर एग्जाम्पल कोण तरी मनीस एक कॅन्सर पेशंट टीव्हीचेर म्हणटा प्रोग्राम पळयता ना मे बी ऑनलायन हो प्रोग्राम पळयता हें देवाचें उतर आयकता देवाचें उतर आयकता थंय सामकें बरयल्लें आसा कितें म्हणून ज्या खंयच्या कारणां खातीर हांवें हें देवाचें उतर ना म्हाज्या तोंडांतलें म्हणटा उतर भायर सरलेलें आसा तें म्हणटा तें संपूर्ण जावसर म्हणटा तें उतर म्हणटा तें परत म्हज्या लागीं येवचें ना आनी रिकामी येवचें ना एमटी येवचें ना म्हणल्यार हांवें उतर धाडलें म्हणल्यार पिकोवणी खातीर एक उतर बसयल्लें आसा जाल्यार ती पिकोवणी संपूर्ण जावन तेंच उतर म्हणटा एक साक्षीच्या रुपान तें येवन स्टेजीचेर उबें जातलें आमेन हालेलुया प्रेज द लॉर्ड इट वील नॉट बी लायक देवाचें उतर प्रीच केलें देवाचें उतर परगडलें देवाचें उतर म्हणटा तें एके प्रवादीच्या तोंडांतल्यान तें भायर सरोन गेलें म्हणल्यार कितें देवाच्या तोंडांतल्यान तें भायर सरोन गेल्लें तें उतर प्रॉफिटिकली तें जें कोणाक फावो जावंक जाय तांकां तें फावो जाता आनी ताचे उपरांत म्हणटा तें इट हॅज टू कम बॅक देव म्हणटा एक गॅरंटीन सामकें म्हणजे पावरफूल एक भावार्थान गॅरंटीचेर म्हणटा की तें म्हणटा तें रिकामी म्हज्या लागीं येवचें ना म्हणल्यार कितें कोणूच असो येवचो ना म्हणटा ब्रदर ना लास्ट मंथ तें हिलींग प्रेयर केल्लें न्हू आनी तें मॅसेज येयल्ली की अशें जेजू हात लायता पिकोवणी दिता कॅन्सर पेशंटाक आनी देवाचें उतर अशें म्हणटा की आय वील रिस्टोर युअर हेल्थ एंड हील यू अगेन हें उतर हांवें म्हाजे खातीरूच हांवें तें मानून घेतलें पूण ब्रदर म्हाका कांय पिकोवणी मेळोंकूच ना हांव आसा तशेंच आसा तोच आसा असली साक्षी म्हणटा टेस्टिमनीज स्टेजीर येवची ना दीज आर एम्प्टी दीज आर वॉयड कांयच नासतना येता पळय ती एम्प्टी म्हणटा रिकामी टेस्टिमनी देवाचें सांगप कितें म्हणटा जस्ट रीड दॅट वन्स अगेन या जस्ट रीड दॅट वर्ड ऑफ गॉड वन्स अगेन देव कितें उलयता देवाचें सांगप कितें पळय इन इंग्लीश वर्ड इज व्हेरी ब्युटिफुली पुट दे 55:11 आयसाया 55:11 देवाचें सांगप इतलें सामकें पावरफूल एंड व्हेरी ब्युटिफूल जस्ट रीड दॅट So is my word that goes out from my mouth. माझ्या तोंडांतल्यान तें भायर सरता पळय तें उतर It will not return to me तें empty, परत म्हणटा म्हज्या लागीं रिकामी येवचें ना but will accomplish what I desire. म्हणल्यार कितें
तें जें कितें हांव आवडटां, तें जें कितें हांव आशेतां तुज्या खातीर, म्हाज्या खातीर, आमच्या खातीर, तें जें कितें देव आवडटा ना आशेता आमचे खातीर तें and achieve the purpose and achieve the purpose for which I sent it. म्हणल्यार कितें दोन कारणां खातीर. म्हळ्यार देवाची एक उमेद, देवाची एक आशा. देवाची आशा कितें? तूं पिडेस्त उरोना जावचें. देवाचो एक आवडो कितें म्हणल्यार तूं सदांच पिकवणीन रावचो. आमी सदांच पिकवणीन आसची. आमची भलायकी म्हळ्यार वी शूड हॅव द हिलींग इन आवर लायफ. कसलेंच उणेपण आमकां नाका. अब्रामाच्या आशिर्वादान रावलेले, बरे पिकवणीन रावलेले, बरी भलायकी शक्ती आमकां देवाच्या शक्तीन आमी जियेल्ली, हें सगळें देवाक जाय. सो दॅट इज गॉड्स डिझायर. हो देवाचो आवडो की सदां आमच्या जिवितांत सगळे बरेपणान आमी जियेल्ली, सगळे कुडीची भलायकेन आनी शक्तीन आमी जियेल्ली देवाक जाय. हो तेजो आवडो. आनी देवाचें सांगप कितें म्हणल्यार हें सगळें म्हणटा तुज्या जिवितांत संपूर्ण जायनासतना म्हणटा, हें तुज्या जिवितांत संपूर्ण जावसर म्हणटा तें उतर तुका धाडलेलें पळय तें उतर. दॅट वर्ड वील रिमेन इन अ लायफ, कंप्लीट द हिलींग अँड ओनली देन कम बॅक टू मी as a testimony of that word of God. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Mokal Babalino, God is very concerned. The Lord is very concerned. And the word of God is so very systematic. The purpose for which it was sent. The purpose was healing. The purpose was blessing. The purpose was deliverance. जेन्ना एक देवाचो वावराडी देवाच्या अभिशेकान भरलेलो जेन्ना हुकूम दिता जेजूच्या नांवान म्हणटा, जेजूच्या नांवान हुकूम दिता मेळ्या आत्म्या भायर सर म्हणटा तेन्ना तो मेळो आत्मा भायर सरतलोच. कित्याक तें उतर एक प्रवादीच्या तोंडांतल्यान भायर सरता पळय तें ना, देवाचो वावराडी आसा पळय तेच्या तोंडांतल्यान भायर सरता पळय तें देवाच्या तोंडांतल्यान भायर सरलेलें उतर. आनी भायर सरता तेन्ना तें जावंकूच जाय. हालेलुया. हालेलुया. हे भशेन जेन्ना देवाचें उतर भायर सरता आनी जावं शकता एकटो भाव ना एकटी भयण कोण तरी बरीच देंवचाराच्या बांदपासान म्हणटा ती कोश्टवताली पळय ती बरी जाल्ल्या उपरांत तीच स्टेजीचेर येता आनी सांगता इतले वर्सां म्हणटा हांव कोश्टवलें, इतले वर्सां म्हणटा म्हाका ही पिडा लागलेली, इतले वर्सां म्हणटा देंवचारान म्हाका म्हणटा तो हाल करून दवरलेलें, देंवचारान म्हणटा ते म्हाका बरेंच त्रास दिले, अशें ती टेस्टिमनी दिता. आनी आयज पिकवणीच्या वेळार, आयज मागण्याच्या वेळार, आयज देवान म्हाका सोडयलो, देवान सुटका दिली म्हणटा तेन्ना देवाचें उतर, देवान बसायल्लें उतर परत देवा लागीं वता. कशें? विथ अ टेस्टिमनी. हालेलुया. म्हाका बाबरी न्हू बँकेन तूं सपोज एक डेपॉजीट घालता, एक 2 लाख डेपॉजीट घालता आनी 5 वर्सान तूं तें दुडू तूं विड्रॉ करूंक वयता तेन्ना 2 लाखाच्या बजाय म्हणटा तुका ते 3 लाख मेळटा. येसो न्हू? येसो न्हू? यू पुट इन 2 lakhs, 5 वर्सान ते तुका ते 3 लाख मेळटा. यू आर गेटींग 1 lakh मोर देन वॉट यू रियली पुट. सेम वे इज गॉड्स वर्ड. देवान म्हणटा ते पिकवणीचें उतर धाडला जाल्यार देवाचें उतर तें परत देवा लागीं वता तेन्ना ते पिकवणीचें उतर म्हणटा तें पिकवणीचें उतर म्हणटा त्या मनशाची साक्षी घेवन देवा लागीं परत वेतलो की सांगोंक की तुज्या तोंडांतल्यान हांव भायर गेल्लो. कोण आतां? देवाचें उतर देवाक सांगतलें. देवाचें उतर देवाक सांगतलो कितें म्हणून तुज्या तोंडांतल्यान भायर गेल्लें हें उतर करपाचें आसा पळय तितलें काम करून हे पळय म्हणटा हांवें तुका एक साक्षी हाडून उबो केला. आमेन. हालेलुया. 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 आनी देव फोटींग न्हय. गॉड इज फेथफूल टू हीज वर्ड. देव तेज्या उतराक विश्वासी. म्हाका बाबरी न्हू इफ यू लुक इन टू द डिफरंट प्रॉमिसीस दॅट आर देर, डिफरंट प्रॉमिसीस दॅट आर देर म्हळ्यार गॉड स्पीक्स अबाउट द प्लॅन दॅट इज गॉड फॉर यू एंड फॉर मी. God speaks about the blessings that He has got in store for you. म्हळ्यार देवाची येवजण तुजे खातीर आनी म्हजे खातीर. देवान कसली तरेची पिकवणी देवान धाडली. देव पवित्र पुस्तक म्हणटा Psalm 107:20 the Lord says, I sent my word and healed your diseases and delivered you from the grave. Hallelujah. म्हळ्यार फूल म्हणटा तो उतराचेर शो,
पूण आयज काल मोगाळ भाव भयणीनो, आमचो लोक इट्स नायस. आतां म्हणटा तो लोक म्हणटा ते, म्हाका एक पावट एकटे भयणीन फोन मारलो आनी फोन मारून सांगपा लागले, आपणाचे प्रॉब्लम सगळे सांगले. मागीर हांवें ताचे खातीर मागणें केलें. मागणें केल्ले उपरांत ते म्हणपा लागले, ब्रदर म्हाका कसले तरी देवाचे उतर दी, स्क्रिप्चर्स दी म्हणटा. स्क्रिप्चर्स दी कित्याक म्हणल्यार हांव घरान बसून मागणें करता तेन्ना हांव ते स्क्रिप्चर्स घेवन मागणें करतलें आनी तेन्ना म्हणटा तें म्हज्या जिवितांत सगळें संपूर्ण जातलें. आय वॉज अमेज्ड, आय वॉज टच्ड. कितें म्हणल्यार ही वस्तुरी म्हणटा, ही भयण इतलो तेका बावड देवाच्या उतराचेर, खरेंच म्हणटा तेजें प्रॉब्लम सगळें तेजें सॉल्व जातलें म्हणून ताका 2-3 स्क्रिप्चर्स ताका दिले आनी कितें भाशेन ते स्क्रिप्चर्स दवरून मागणें करचें पळय तेंय ताका शिकयलें आनी ताचे उपरांत त्याच उतरा प्रमाणे ते जियोंक लागले. हालेलुया, हालेलुया, प्रेज. मोगाळ भाव भयणीनो, वी आर इन द वर्ल्ड टुडे ऑफ ट्रेडिशन्स. खूब म्हणटा तें जें खंय मोगाळ भाव भयणीनो ट्रेडिशनाची आमकां गरज ना पळय, थिंगा आमचो लोक म्हणटा ते ट्रेडिशनान बुडलेलो आसा. ट्रेडिशनान बुडलेलो आसा, भरपूर ट्रेडिशनान बुडलेलो आसा. मोगाळ भाव भयणीनो, जे खंय पवित्र पुस्तक आमकां सांगता खंयचेच मुर्त्योंक बुजू नाका, मुर्त्योंक नमस्कार करिनाका, थंयच म्हणटा तें तेन्नाच म्हणटा तें हें चड आनी चड जाता, हें चड आनी चड जाता. ओ माय जिजस. खरेंच मोगाळ भाव भयणीनो, क्रिश्चियन इन्स्टिट्यूशन दुडवा खातीर पयशां खातीर असले म्हणटा ते प्रमोशन तेंचे ते चलयतात. येस, इट्स व्हेरी सॅड टू से दॅट जें खंय म्हणटा तें देवाच्या उतराची माहिती वाडोवंक जाय, जे खंय म्हणटा देवाच्या उतराची माहिती दिवंक जाय, जे खंय म्हणटा देवाचें उतर आमी बरे भशेन परगटूंक जाय, त्या जाग्याचेर म्हणटा तें देवाचें उतर परगटूंक लोक कसोच दिना. आनी जाता कितें, ऑल द टायम people are involved in traditions, rituals and this and that. It is sometimes very very pathetic. मोगाळ भाव भयणीनो, लोक जून 13 तारखेर सांत आंतोनीचें फेस्त बरे भशेन सेलिब्रेट करतले, होय. पूण मोगाळ भाव भयणीनो, पयले सुवातेर ह्या सांत आंतोनीचेर म्हणटा तें नियाळ करपाक जाय. हो कसलो तरी तो सांत आसलो, कितें भाशेन तो जियेलो, कसलें जिवीत तो जियेलो. मोगाळ भाव भयणीनो, हें सांत आंतोनीच्या फेस्ता दिसा कोण एकल्या फ्रेंडान म्हाका एक पावट आपयलो, सांगपा लागलो, ब्रदर आमचें फेस्त म्हणून बोलालो, तूं मातसो यो. हांव गेलो. मोगाळ भाव भयणीनो, सकाळीं फुडें म्हणटा तें कपेलान थंय सांत आंतोनीच्या कपेलान मीस बा जालें. लोकांनी म्हणटा तें कितें स्नॅक्स कितें वांटलें, सगळें बरे भशेन जालें. पूण ज्या खंयच्या फ्रेंडाच्या घरा तेंचो म्हणटा तें मे बी फेस्त तेंच्यांनी करूंक जाय, मे बी तेंच्यांनी सेलिब्रेशन केलें. गेला तेन्ना मोगाळ भाव भयणीनो, मागण्याची नामो निशाणी कांयच ना थिंगा. कितें म्हणल्यार सेलिब्रेशन जेवणाचेर आनी सोऱ्याचेर, हो शो आनी हें सेलिब्रेशन. मोगाळ भाव भयणीनो, हे सांत आंतोनीक म्हणटा तो सांत म्हण एक नांव दिल्लें आसा. ताची मिलाग्र तुमी पळोवची जाल्यार ताणें केल्ले मिरकल्स मोगाळ केन्ना टायम मेळटा, ताची बूक खंय मेळटा जाल्यार घेवन वाचात, कळटलें कसले तरेचें जिवीत तो जियेलो, कसले तरेचे पवित्रतायेन तो जियेलो, कसले तरेचे पवित्रतायेन तो आसलो, कसली तरेची व्हडल्यांतली व्हडली विस्मितां मिलाग्र ताणें केली. आनी केन्ना केन्ना तुमी पळयतले तेजे स्टॅच्यू पासून तेजे एका हातीन म्हणटा तें देवाचें उतर आसतालें, दुसऱ्या हातीन एक इमाज कशी जेजूची आसताली. बट द बेस्ट पार्ट वॉज दॅट he was one priest who was literally living with the word of God. Amen, hallelujah. पण आयज आमचो लोक सांत आंतोनीचें फेस्त करता, पूण कोणाकूच सांत आंतोनी भशेन जावपाक उमेद ना. कोणाकूच सांत आंतोनी भशेन जावपाक नाका. कित्याक सांत आंतोनीचे भशेन जातलो जाल्यार तुका सोरो सोडचो पडटलो, वायट जिवीत सोडचें पडटलें, नाका जाल्लें काम सोडचें पडटलें, पोसडपण सोडचें पडटलें. All the unwanted things of life you will have to give up. So हे भाशेन म्हणटा तें सांत आंतोनीचें फेस्त करपाक म्हणटा तें हजार न्हू लाखांनी लोक रेडी जातलो, पूण एकटो पासून सांत आंतोनीचे भशेन जावपाक कोणूच तयार आसचो ना. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड. कम ऑन मोठ्यान प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया.
Hallelujah. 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 Praise the Lord. मोगाळ बाबा न्हू एक्चुअली बरो पावस पडटा जेन्ना पावसाच्या सिजनान पडटा तेन्ना जून जुलय ऑगस्ट सप्टेंबर हे 4 म्हयने धरुया सिजनान तो पावस पडटा पळय तो आशिर्वादाचो पावस तो आशिर्वादाच्या रुपान देशाचेर जमिनीचेर तो पावस देंवता आनी त्या पावसा वरवीं पीक बरें वाडटलें शेतां भरून येतलीं बऱ्यांतली बरी पीक मेळटली तें पीक व्हरून बाजारांत विकता तेन्ना बरें दुडू मेळटलें तें दुडू मेळटा तेन्ना ती त्या स्टेटाचो त्या जाग्याची इकॉनॉमी वाडटली लोकांची उदरगत जातली लोक आशिर्वादान भरोन वचोंक लागतलो हाका म्हणटा सिजनान पडटा पळय तो पावस जेन्ना ऑफ सिजन ऑक्टोबर नोव्हेंबर आतां ऑफ सिजनान पावस पडटा पळय हो आशिर्वादाचो पावस न्हय हें म्हणटा तें नाश निसंडन करता पळय तसले पावस ओके आनी असले तरेचे पावस केन्नाच आमी म्हणोंक जायना की हो पावस देवान धाडला हो पावस आतां देवान धाडला आनी डोंट टेक ऑल द टायम की असले तरेचे पावस पडटा पळय ती एक आशिर्वादाची निशाणी म्हणून नो जेन्ना बिकॉज बायबल ऑल्सो टेल्स यू आय वील गिव यू रेन इन ड्यू सीजन नॉट इन द ऑफ सीजन इन द ड्यू सीजन हो आतां ऑफ सीजन आतां तर पावस पडटा जाल्यार खरेंच खंय तरी देंवचाराची म्हणटा ती एक येवजण चलता देशाचे विरुद्ध राष्ट्रां विरुद्ध खंय ना खंय कितें वाट लावपाची खंय ना खंय कितें पिड्यार करपाची आयचे दीस तुमचे सांगाता आनी तुमचे बराबर जेजूच्या नांवान हो ऑफ सिजन पावस जो पडटा गोंयां जावं दी ना दुसऱ्या स्टेटीनी जावं दी जेजूच्या नांवान बंद जावं दी आनी ज्या खंयच्या जाग्याचेर सिजन आसा त्या जाग्याचेर वचून हो पावस पडोवन दी आनी थंय त्या जाग्याचेर म्हणटा तें बऱ्यांतलें बरें पीक जावं दी वाडोवन येवं दी उदरगत जावं दी आनी आशिर्वादान भरोन वचोन दी इन जीजस नेम आय कमांड यू रेन this rain you who are pouring down you are of the season and you are not accepted and acceptable in the state in the country for this reason and for a purpose no you have not been appointed by God to pour in the off season this day in Jesus name I command you to leave the state of Goa and go to that state and that place where you are told to pour and fill that dry land and fill those fields to get the best of harvest in Jesus name. You have no right and you have not been asked to pour in this place because the season of rain is already over. You be obedient to the word of God because I am a man of God and every word spoken here will return back fruitful in Jesus name. Go in the name of the Lord. Amen. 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 You will see the power of prayer very soon. कित्याक बावडतान केल्ले मागणे you will see the power of it. हो पावस थांबोन कसो वयता तो पळय and after that next week you come and tell me what happened to the rain. मोगाळ बाबुरेनो आयकून घे पवित्र पुस्तक म्हणटा आनी देवान आमकां अधिकार दिल्लो आसा God has given us the right. मोगाळ बाबू न्हू बेश्टो पावस पडलो आमी पावसान भिजली आतां जून जुलय ऑगस्ट सप्टेंबरान पावस पडटा तितून भिजली गेली नो यू कॅनॉट स्टॉप द ड्रेन कित्याक तो देवान हुकूम दिल्लो आसा ऑफ सिजन रेन इज नॉट समथींग दॅट गॉड कमांड्स हें सगळें डिमॉनीक बिकॉज वाऱ्याक म्हणटा तें देंवचारान कंट्रोल करून दवरला वादळ म्हणटा ते कंट्रोल करून दवरला ही बादलां म्हणटा ते कंट्रोल करून दवरला क्लाउड्स म्हणटा सगळे कंट्रोल करून दवरला सो ताका जाय पळयता पळय ते संवसारांत तो करूंक भोंवता दिसांनी आनी आमचे असले देवाचे वावराडी आसा पळय ते हें सगळें टेलिविजन शो कसो एक क्रिकेट मॅच कशें आमी पळयता आसा हो आमचो कायदो तांकां नांव म्हणटा तें जॉग्रफिकली तांकां नांव आसा कसलें कसलें नांव दितात हें वादळ आयलें तें वादळ आयलें मोगाळ भाव भयणीनो कसलेंय तरेचें वादळ जावं दी कसलेंय तरेचें वारें जावं दी ऑफ सिजनान तर तुका आनी म्हाका सोतायता जाल्यार आमचो कायदो तो जेजूच्या नांवान ताका धांवडावपाक आनी पयस करपाक आनी आमच्या गांवांत म्हणटा तें सामकें हो विंटर टायम हो विंटर सुरू जावंक जाय आनी सामकें वातावरण जाग्यार बसपाक जाय आमेन कम ऑन हालेलुया
Come on, hallelujah, hallelujah. Praise the Lord, praise the Lord. Coming back, my dear brothers and sisters. Coming back. ये सांगता देवाची उतराची माहिती, देवाची उतराची नॉलेज म्हणटा ते आमी लोकांक दिना. आमचे डिवोशन्स म्हणटा ते भरपूर चलता. आतां फॉर एग्जाम्पल एक पावट खंय तरी हांव वयतालो आनी कितें इवनींग टायम कितें ब्रेड घेवपाक वयता तेन्ना सडनली पळयल्यार खुर्सा कडेन मागणें चलतालें. सो हांवूय रावलो. मागणें चलता म्हणल्यार मागणें म्हण न्हू तें दे टोल्ड लादीन चलतालें. बरें आय सॉ देम सिंगींग. बरें ब्युटिफुली गायनां करताले. मोगाळ बाबरेन न्हू ती गायनां जाल्ले उपरांत देवाचें उतर पळय इतलें कांय नासलें थिंगा. तें जाल्ले उपरांत सगळे वडील आसले पळय ते सगळे थिंगा बसोन त्याच खुर्सा कडेन थिंगा बसोन ते सोरो पिवपाक लागले. हे कसले तरेचें मागणें जालें. ही कसले तरेची प्रिचींग जाली. हे कसले तरेची म्हणटा देवाची उतराची उदरगत जाली. कितें भाशेन म्हणटा तें हातून देवाची उतराची म्हायती लोकांक फावो जालें. मोगाळ बाबरेन न्हू हाका म्हणटा कितें ट्रेडिशन. हाका म्हणटा कल्चर. आय टेल यू वन थिंग. इफ दीस इज युअर कल्चर, if this is the culture, that is, if this is the type of culture in which we are living, then it is important we put an end to this culture, because this culture will put an end to us one day. Amen. Hallelujah. Because what culture and what tradition आमकां उज्यान वचोन पावोवची पयलीं म्हणटा तें आमी एका म्हणटा तें उज्याक लावपाक जाय. The only culture we need today is the culture of the word of God. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. मोगाळ बाबरीनो अंकुर मोरेच्या नांवान म्हणटा तें लोक कितलेच म्हणटा तें नाका जाल्लीं कामां करूंक मोवतात. कोणाचें मोडें पडलेलें आसता थिंगा म्हणटा तें नोमान मोरे करूंक मोवतात. कोणाचें काजराचें बरें ब्लेसींग दितात थिंगाय नोमान मोरे जालें. कोणाचें आनी खंय फॅमिली प्रेयर चलता थिंगाय नोमान मोरे अशें करपाक. मोगाळ बाबरे फर्स्ट ऑफ ऑल अंडरस्टँड वॉट प्रेयर इज ऑल अबाउट. एक मागणें म्हणलें कितें. मोगाळ बाबरे न्हू आमच्या लोकांनी आमच्या पुर्वजांनी शिकयलां, आमच्या वडिलांनी शिकयलां, आमी तें करूंक जाय. आनी हें करना जाल्यार मागणें ना. म्हणल्यार जेजूची आवय आनी म्हणल्यार आवय नासतना म्हणटा तो पूत ना. वय पूण पयले सुवातेर देवाच्या उतराची नॉलेज तुका आसा. देवान कितले मागणें शिकयले आसा. पवित्र पुस्तकान जेन्ना शीस जेजू लागीं वेता ते विचारता कितें म्हणून टीच अस टू प्रे म्हणल्यार मागणें करूंक शिकय म्हणटात. तेन्ना जेजू तांकां एक मागणें दिता. तें मागणें कितें म्हणल्यार मागणें कशें करचें पळय तें एक मागणें. इट इज अ प्रेयर. आवर फादर म्हूण शिकयता. आमचे बापा. हे आमचे बापा म्हणटा तें मागणेच्या रुपान जेजून तांकां दिलें. म्हण तें कसलें मागणें म्हणल्यार एक मागणें कितें भाशेन करचें पळय तें शिकयता पळय तसलें एक मागणें तें. दॅट इज आवर फादर. हें पवित्र पुस्तकान आसा म्हणटा तें एकूच मागणें. पवित्र पुस्तकान आसा पळय तें कितले मागणें. कितलें जेजून कितले मागणें शिकयले. एकूच मागणें शिकयलां. तेजे वयर शिकोवंक ना. आतां मोगाळ बाबरे न्हू अंकुवार मोरयेची खबर करुया. अंकुवार मोरये आयज काल मोगाळ बाबरे न्हू तेर्स केले म्हणून आमी स्वर्गार पावपाक ना. सिंपल. आय टेल यू दॅट. आयकून घे. आयज आमचें जिवीत म्हणटा तें अंकुवार मोरये भशेन जावपाक जाय. पवित्र सोबीत पातखावीण हे भाशेन आमी जावंक जाय. कितें म्हणटा तें कितें म्हणटा तें नोमान बरें करपण म्हणलें अशें म्हणलें म्हणून कितें म्हणटा तें 50 पावट कितें म्हणटा तें 50 टायम्स 100 टायम्स 150 टायम्स 150 पावट 100 पावट 50 पावट अशें केलें म्हणून वी आर नॉट गोइंग टू फायंड फेवर विथ गॉड. नॉट एट ऑल. फर्स्ट ऑफ ऑल वी नीड टू अंडरस्टँड. पवित्र पुस्तकान हेल फूल ऑफ ग्रेस म्हणून देवदूत येवन अंकुवार मोरयेक ग्रिटिंग्स दिता. ग्रिटिंग्स शुभकामनाय ग्रिटिंग्स. पवित्र पुस्तक म्हणटा यू चेक इन द बायबल इफ आय एम रॉंग. हेल ग्रिटिंग्स टू यू म्हणटा. हो देवदूत येता तुका म्हणटा ग्रिटिंग्स. देव तुज्या बरोबर आसा म्हणटा. हें सगळें एंजल येता आनी प्रॉफसी दिता अंकुवार मोरयेक. कितें म्हणून की तूं गर्भेस्त जावचें आसा. हे संवसारान म्हणटा तें तुवें एके पुताक हाडचो आसा. ताचें नांव जावन आसतलें जेजू म्हणून. तो देवाचो पूत. असली ताका एक प्रॉफसी दिता. ही एक प्रॉफसी.
आनी तातूंत जेन्ना आंकुवर मोरी एलिझाबेथ आपणाच्या कजनाच्या घरा गेल्ले आसता तेन्ना आंकुवर ती एलिझाबेथ म्हणून खुशाल जाता ओके आनी म्हणटा एंड शी गिव्स अनदर ग्रिटींग टू मदर मेरी ब्लेस्ड इज द फ्रूट ऑफ दाय वूम तुज्या कुशव्यान आसा पळय ते फळ म्हणटा ब्लेस्ड इज द फ्रूट ऑफ युअर वूम जीसस म्हणून जीसस म्हणा ब्लेस्ड इज द फ्रूट ऑफ युअर वूम शी गिव्स अनदर ग्रिटींग हे दोनूय एक ग्रिटींग म्हणटा तें एक ग्रिटींग म्हणटा तें देवदूतान दिला आनी एक ग्रिटींग म्हणटा तें एलिझाबेथान दिल्लें हे दोनूय ग्रिटींग मिक्स करून एक मागणें केल्लें आसा आमच्या चर्चीन ती जाली नोमान मोरे आनी होली मेरी मागीर मदर ऑफ गॉड प्रे फॉर अस तें दॅट इज अ वर्स मदर ऑफ गॉड प्रे फॉर अस सिनर्स च्या पातक्यां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मोन्नाच्या वेळार मोगाळ बाबरे न्हू इतलें पवित्र स्नान घेवन आयकून घे पवित्र स्नान घेवन कम्युनियन घेवन पवित्र स्नान घेवन कम्युनियन घेवन टायम टू टायम कन्फेशन करून तर तूं पातकी उरलो जाल्यार म्हळ्यार जेजून ताचें रगत वारयलें कित्याक जेजून ताचें रगत वारयलें कित्याक जेजूच्या रगताचो कांयच फायदो ना तर दॅट मिन्स वाय शूड यू एन आय वाय शूड वी यू एन आय वर्शीप दॅट जीसस हू डायड ऑन द क्रॉस म्हळ्यार जीसस मेक्स नो सेन्स इन अ लायफ जेजूक काडया कुशीक दवरया आनी आमी आमचो एक धर्म स्टार्ट करुया क्रिश्चियन्स विदाउट क्रायस्ट Christians without blood of Jesus. Christians with our own doctrine. अरे मोगाळ बाबू न्हू कितली वर्सां म्हणी आमी फटवतलीं इतले शिकतात आमी कोण इंजिनियर जातात डॉक्टर जातात हो जातात तो जातात व्हडल्यांतले व्हडले शिकप आमचे लागीं आसा सिंपलचे शिकप म्हणटा ते सिंपलचे लॉजीक म्हणटा ते आमचे हे तकलेन वचना आमच्या भितर सिंपलचे लॉजीक हे तकलेन वचना दोन ग्रिटींग पवित्र पुस्तकान दिले दोन ग्रिटींग कंबायन करून एक मागणें केल्लें आसा आनी ताजे उपरांत दुसऱ्या मागण्यान कितें म्हण आसा की तूं आनी हांव अजुनूय पातकी म्हणो म्हळ्यार जेजू मेलो कित्याक जेजून रगत वारयलें कित्याक मोगाळ बाबणा आय वॉन्ट टू आस्क यू वन क्वेश्चन इफ जीसस हॅज डायड फॉर यू एंड फॉर मी जेजू क्रिस्तान तुजे खातीर म्हजे खातीर ताणें आपणाचें रगत वारयल्लें आसा जाल्यार आनी त्याच रोगतांत तुजी पातकांक तर बोक्षणे मेळ्ळें जाल्यार फर्स्ट क्वेश्चन हे रगत वारयल्लें पळय तें जेजून रगत वारयल्लें पळय तें बोकड्याचें मेंढऱ्याचें गाडवाचें या आपणाचें स्वताचें सासणीक रगत कसलें रगत वारयलें ताणें सासणीक रगताक कितले दीस वॅलिडिटी कितले दिसांक उरतली कमॉन कितले दिसांक तें रगत उरता सासणांक येस नो जेन्ना जेजू सासणीक रगत वारयता आनी आमची पातकां त्या सासणीक रोगतान धुवन काडटा जाल्यार म्हणल्यार आमकां मेळटा पळय तें बोक्षणे कितले दिसांचे सांगात आमकां मेळटा पळय तें बोक्षणे कितले दिसांचे सासणाचे बोक्षणे मेळ आतां फॉर एग्जाम्पल आमकां आतां आमी सगळ्यांनी पवित्र स्नान घेतलां वी हॅव डन अ कन्फेशन कोणें म्हणटा तें वॉटर बॅप्टिझम घेतलेलें आसा कोणें पवित्र स्नान घेतलें वॉट एवर इट इज यू हॅव रिसिव्ड युअर बॅप्टिझम पवित्र स्नान तुवें घेतलेलें आसा म्हणल्यार हें पवित्र स्नान म्हणल्यार कितें जेन्ना कोण एकलो मनीस उदकान तो बूड मारता तेन्ना तो कितें म्हणटा म्हाजो आदलो मनीस सोंपोन गेलो आनी हांव नव्यान जल्मून आयला म्हणल्यार ताका ऑलरेडी सासणीक बोक्षणे मेळ्ळा सासणीक बोक्षणे मेळ्ळे उपरांत तो आतां सासणीक जिवीत जियेच्या खातीर तो तयार जाल्लो आसा येसो नो आतां इतलें सगळें तुका फावो जावन पासून तूं पातकी जालो नाव टेल मी आर यू अ सिनर or a righteous man waiting to inherit the eternal kingdom of God? Righteous man. Simple. आणि आमचो लोक सकाळचे 50 दनपारचे 50 रातचे 50 हे करून कितलो टायम वयता उणेंच म्हणटा ते 20-30 मिनटां काडटा असल्या मागण्या खातीर आणि दॅट्स द एंड ऑफ इट आतां आय एम नॉट क्रिटिसायझींग एनीबडी आय एम स्पीकिंग अबाउट द इनसन्स आमचो लोक इनसंट आर पीपल आर इनसंट कित्याक आमच्या लोकांक त्या भशेन ते भिरांत घातल्या सांजेच्या वेळार अशें मागणी करपाक जाय दिसाक इतले अशे भशेन मागणी करपाक जाय आनी आमचो लोक भावार्थी आमच्या लोकांक देवाची भिरांत भरपूर देवाची भिरांत आसा पळय ती बरी ह्या देवाचे भिरांतेन
देवाचो मोग आमी विसरूंक जायना. आमेन. हालेलुया. देवाची भिरांत बरी आमकां, येसो न्हू. पूण ताजे मोगान ताणें आपणाचेच पुताक धाडलो ह्या संवसारान ताजें रगत वारोवच्या खातीर. कित्याक म्हणल्यार तूं आनी हांव केन्नाच पातकी जायना जावचे खातीर आनी पातकी उरोना जावचे खातीर. आमेन. इतलें सगळें जेजून करून बसून आनी आमी एकामेकाक म्हणटा कितें हांव क्रिस्तांव आमी जेजूचें नांव घेवन भोंवता, जेजूच्या उमळीक रोगतान आमी नितळ जालें हेंय म्हणटा. इतलें म्हणून पासून सांजेच्या वेळार हांव पातकी म्हूण तूं देवाक सांगता. जेजू कितें म्हणटलो? ना ही आंकुवार मरी कितें म्हणटली? आंकुवार मरी कितें म्हणटली? आंकुवार मरीचें जिवीत मोगाळ भाव न्हू पवित्रतायेन बोल्लोलें. जेन्ना देवदूत ताका येवन ग्रिटिंग्स दिता तो कितें म्हणटा? द लॉर्ड इज विथ यू. देव तुजे बरोबर आसा. आनी आदले कोराराच्या कायद्या प्रमाणे देव तर कोणाचे बरोबर आसा जाल्यार तो मनीस म्हणटा तो सामको प्रमाणीक आसूंक जाय आनी सामको पवित्र आसूंक जाय. म्हणल्यार कितें? देवाचे सगळे सुमूर्त आनी कायदे ताणें पाळूंक जाय, तेन्नाच तो प्रमाणीक. म्हणल्यार हो देवदूत वर येवन सायबिणीक सांगता देव तुज्या बरोबर आसा जाल्यार म्हणल्यार ह्या आंकवार मोरयेचें जिवीत म्हणटा तें सादारणशें नासलें, देवाचे उतरान बोल्लोलें आसलें आनी सामकें प्रमाणीकपणान ती जियेतली आनी पातका विण ती आसली. आमेन. हालेलुया. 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 प्रेज द लॉर्ड. प्रेज द लॉर्ड. आनी आयकून घे, इफ यू सी द वर्ड ऑफ गॉड इन Psalms 119, एक तरणाटी पातका विण ती कशी रावतली देवाचे उतरा उदेशी. म्हणल्यार तो जो कोण देवाचे उतराचेर जियेता, तो जो कोण देवाच्या उतरा प्रमाणेच जियेता, तो जो कोण आपणाचें जिवीत उतराचेर चलयता, तो मनीस पातका विण रावंक शकता. तो मनीस पातका विण जातलो कित्याक उतर ताका सांबाळटलें. म्हणल्यार आंकवार मोरीच्या जिवितान तर पातोक नासलें आनी देव ताचे बरोबर पातोक नासलें म्हणून ती देवाची उतराची आसली, देव ताचे बरोबर आसलो. ओके. आनी हे पासून देवदूत ताका सांगता कितें म्हणून? तूं अपुरबायेची म्हणटा आनी देव तुज्या बरोबर आसा. मोगाळ भाव भयणीनो, इतली अपुरबायेची आवय देवाचे प्रमाणीकपणान जियेताली, निधिवंत, पातका विण आसली. असली एक तरेची अस्तरी, असली एक अस्तरी देव भावार्थेन जियेतात पळय ती, ताचे नांवान आयज आमी क्रिस्तांवपणान भरपूर चूक वायट पातोक आमी करूंक भोंवता. हालेलुया. खंयच म्हणटा तें आंकवार बरयन मागूंक ना, अशें करत तशें करत. नो. बिब्लिकली पवित्र पुस्तका प्रमाणे आंकवार मोरयेन सांगलेलें पळय तें तो सांगता पळय तें करत. जेजू सांगता पळय तें कर. आनी काजराच्या फेस्तान जेजून सांगलें पळय तांच्यांनी केलें आनी तांच्या घरांत एक मिरेकल जाली. आमेन. हालेलुया. प्रेज द लॉर्ड. आंकवार मोरयेन पवित्र पुस्तकान सांगला पळय तें काय बरें. तो सांगता पळय तें कर. जेजू सांगता पळय तें कर. आनी आयज आमचो लोक वडील कितें सांगता, बिस्म कितें सांगता, ताचे व्हडले कोण कितें सांगतात ते आयकून भोंवतात. पूण देवाच्या उतराचेर कोणाकूच एक लॉजीक ना. देवाच्या उतराचेर कितें म्हणटा देवाच्या उतराचेर नियाळ करूंक पावना. मोगळ भाव भयणीनो, आयज पासून हे संवसाराक जाय पळय तसलें गॉस्पल, हे संवसाराक जाय पळय तसलें देवाचें उतर, कितें म्हणून एक रेतीर सुरू करचे पयले एक आमचे बाबा 3 नमान मरये, मागीर रेतीर जाले उपरांत एक आमचे बाबा 3 नमान मरये ना. वच ते इमाजी लागीं वच आनी थंय 2 वातयो पेटय आनी थंय धूम घाल मागणें कर आनी थंय वचून तो तुजेर मागणें करतलो. असले तर प्रिचींग बा हांव करीत जाल्यार ह्या जखणी बांद हॉलान जागो आसचो ना लोकांक उबो रावपाक. ना, जागो आसचो ना. फातोर्डा स्टेडियमान बसून जागो आसचो ना हांव देवाचें उतर पोरगोटून गेल्यार. पूण कितें आसा आयकून घे, आमी म्हणटा तें सोत पोरगोटूंक जाय आनी सोत जावन आसा आमचें जिवीत. कित्याक जेजू म्हणटा आय एम द वे, द ट्रूथ एंड द लायफ. जेजू जावन आसा सोत. हे सोत जेन्ना आमी पोरगोटली, हे स्वता प्रमाणे जेन्ना आमी चलूंक लागतलीं
आमकां सगळें फावो जातलें आनी जेजू वांगडा सासणांक सासणांक आमी आसतलीं. आमेन. हालेलुया. हालेलुया. प्रेज द लॉर्ड. प्रेज द लॉर्ड. प्रेज द लॉर्ड. आतां जाला कितें म्हणल्यार पावसाचेर आनी म्हजी फायटींग चलता हिंगा. पावस म्हणटा तुका आपूण प्रीच करूंक दिवचो ना आनी हांव ताका सांगता तूं कितलो पडटा पळय तो पड, तुका वयचोच पडटलो. सांजचें म्हणल्यार तुवें लोकेशन चेंज करपाक जाय कित्याक तुका हांव सोडचो ना. तशें जाल्लें आसा. सो आमचे मदीं एक फायट चलता, चलोवन दी तें कांय नजो. इन द मीन टायम म्हाका बाबरी न्हू, जस्ट ट्राय टू अंडरस्टँड वॉट आय एम ट्रायंग टू टेल यू. हेका लागून म्हाजे खूब जाण दुस्मान जाल्ले आसा. म्हाजे खूब जाण फ्रेंड म्हाजे लागीं उलयनात. थोडे आनी म्हणटा ते थोडे जाण मिनिस्ट्री पासून सोडून गेले. कित्याक म्हणून हें सामकें न्हू. पूण मोगळ बाबरी न्हू, यू डिसायड फॉर युअर सेल्फ वॉट यू वॉन्ट. तुका जाय टू बी सिटेड एट द रायट हँड ऑफ जेजस. जेजूच्या उजव्या हाता लागीं तूं बसलोलें आसलोलें जाय, या आनी खंय तरी कोणच्या खंय शेवटान पडलेलीं जाय आमचें जिवीत. मोगळ बाबरी न्हू, पवित्र पुस्तकान शिकयला पळय तें मागणें एकूच आमचे बाबा. अँड दॅट ऑल्सो त्या मागण्या वरवीं जेजू शिकयता बापा लागीं कित्या भाशेन मागणें करचें पळय तें हांव तुमकां दुसरे फावट एक टिचींग दिता. सेकंड म्हणटा पळय तें हें आमी हेल मेरी, होली मेरी हें सगळें करतात पळय तें. मोगळ बाबरे न्हू, आयज असलें मागणें केलें म्हण आमी स्वर्गार पावपाकूच ना. स्वर्गार पावतलीं केन्ना जेन्ना अंकवार मोरये भाशेन देवाची उतराची मनशां जातलीं, प्रमाणीकपणान जियेतलीं आनी स्वर्ग राज्यान भितर सरोंक देवाचे उतरा प्रमाणे चलतलीं आनी अंकवार मोरये भाशेन एक जिवीत करता तेन्नाच आमी ते स्वर्ग राज्यान भितर पावतलीं. आमचे हे नोमान मोरये करपण पडलें म्हणून आमी भितर पावपाकूच ना, चान्सूच ना. हे सगळें लोकांक फटोवपाचीं कामां आनी इट इज जस्ट नॉट रायट. ओके. सो आय वूड से हे भाशेन देंवचार म्हणटा तो इगर्जेनी चर्चीनी घुसून देंवचारांनी हो कल्चर वाडयलो. कितें म्हणून पयले म्हणटा ते 3 तरेचे तेर जाले, आतां 4 तरेचे जाले. म्हणल्यार कितें, जेन्ना तूं 1 वर 1.5 वर असले मागण्यांत तूं बसतलो जातलें कितें म्हणल्यार देवाच्या उतराक तुका टायम आसचो ना. आमेन. कम ऑन. हालेलुया. ही एक टेक्नीक देंवचाराची, एक देंवचाराची टेक्नीक. जावं म्हणटा लोक तेर्स कर कितले 20 तूं 30 50 60 70 पासून कर, कांय नजो. आपूण तुका डिस्टर्ब करपी न्हू. वयल्यान तो तुजे बऱ्यार रावन मागणी करपी. कित्याक ताका खबर आसा जितलो टायम तुजो हो तेर्स करूंक वयतलो पळय तितलो टायम तर तूं बायबलाचेर घालीत जाल्यार एक व्हडली विजवीज जातलें, एक व्हडली मिलाग्र जातली, एक व्हडली पेकोवणी फावो जातलें. मरण वेता पळय तो मनीस पुनोर जिवन जावन उबो जावन चलोवंक लागतलो. हालेलुया. हालेलुया. प्रेज द लॉर्ड. प्रेज द लॉर्ड. मोगळ बाबरी न्हू, बी केअरफूल. बी केअरफूल. अंकवार मोरयेचें जिवीत आमी पवित्र पुस्तकान पळोवचें जाल्यार ओ माय गॉड, अंकवार मोरयेची एक बरी स्टडी हांवें केल्ली आसा. अंकवार मोरये जल्मोन आयिल्ले उपरांत कितले धाकटे तोन्ने पिरायेर ते कॉन्वेंटान बी गेली शिकपाक. थंय देवाची वावर करताली. आपणाच्या काजराच्या टायमार ती भायर सरून येयल्या. सो लायफ इज नॉट लायक दॅट. आमचो लोक करता पळय तशें न्हू तें. नो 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 नो. खंय एक ग्रोटो बांदलो, ग्रोटो बांदून सायबिणीची इमाज थंय दवरली, मागीर भरपूर वातयो पेटयल्यो. फर्स्ट ऑफ ऑल आदल्या तेंपार लोक देव मंदिरांनी वातयो कित्याक पेटयताले? कित्याक म्हणल्यार त्या तेंपार असले बल्ब, LED लायटींग आनी बल्ब्स वा कांय नासलें. त्या देव मंदिरांनी म्हणटा ते काळोख आसतालो. उजवाड हाडच्या खातीर मेणवात पेटयताले. मेणवात पेटयताले. हे कारणा खातीर मागण्यांक लागून न्हय, सॅक्रिफायसाक लागून न्हय. आयज कितें जालां, व्हडल्यांतली व्हडली LED येयल्यार, बऱ्यांतले बरे फोकस लायट येयल्यार तरी म्हूण आमचो लोक मेणवात घेवन थंय उबो जाल्लो आसा. कित्याक 100 वर्सां पयलीं म्हणटा तें तांचे पुर्वजांनी म्हणटा तें शिकयल्लें तें एक जनरेशनाक पावलें. त्या जनरेशनानसून आनी एक जनरेशनाक येयलें आनी एक जनरेशनसून आतांच्या जनरेशनाक पावलें. सो जनरेशन टू जनरेशन इतलें शिकयलां की मागणे करचे पयलीं वाती पेटोवपाक जाय. आदले आमच्या घरांनी 100 वर्सां पयलीं 70 वर्सां पयलीं खंयची लायट आसली, खंयची इलेक्ट्रिसिटी आसली. हे भाशेन मागणे करचे पडले मेणवात लायताले ऑल्टरा कडेन उजवाडा खातीर आनी तेजे उपरांत ते मागणे करताले. पवित्र पुस्तकान खंयच ना
अशें मेणवात पेटोवन ती मागणें करपाक जाय म्हणून. खंयची मेणवात पेटोवन जेजू गेल्लो खंय मागणें करपाक? जेजू काळखान गेल्लो, सकाळीं फुडें उठून दोंगरार गेल्लो जेजू मागणें करपाक. खंयची मेणवात पेटोवन ताणें बापा लागीं मागणें केलें खंय? मोइजेसान खंयची मेणवात पेटोवन मागणें केल्लें खंय? आनी आमच्या लोकांक धूप घालपाची उमेद आसता. व्हेरी गुड, इट्स गुड, घालनाका म्हणना, बट ताची निशाणी कितें? ती आर्काची पेटी आसली पळय, आर्क ऑफ द कवनंट, टॅबरनॅकल म्हणून जागो आसतालो देवाची, ती आर्काची पेटी आसली पळय, थंय एक पवित्र स्नान आसतालो. भोव पवित्र स्नान दुसरो. पवित्र स्नान म्हणटा तो याज्ञीक कितें करतालो? लोकांची पेटिशनां घेवन, लोकांची मागणी घेवन तो देवा लागीं मागणें करूंक वयतालो. आनी देवा लागीं मागणें करता तेन्ना मागणें करतालो. हो याज्ञीक कितें करतालो? लोकांची पेटिशनां घेवन तो देवा लागीं मागणें करतालो. मागणें करता तेन्ना तो धूप घालून मागणें करतालो. धूप घालून तो मागणें करतालो. हे भशेन हालयतालो, धूप घालून मागणें करतालो. सांगो की सायबा, ज्या भाशेन ह्या धुपाचो म्हणटा तो सुगंधीत म्हणटा तो धुंवर स्वर्गार लागीं येता, म्हळ्यार स्वर्ग सोदून येता. म्हळ्यार धूप घालतना धूप सगळो वयर वयता, तो धुंवर सगळो वयर वयता. येसो न्हू? येसो न्हू? सो ज्या भाशेन म्हणटा हो धुंवर, सुगंधीत धुंवर म्हणटा स्वर्ग राज्या लागीं येता ना तुज्या लागीं येता, म्हळ्यार वयर सोरोन येता. त्याच भाशेन म्हणटा हे म्हजें मागणें हांव तुज्या लागीं भेटयता पळय, सुगंधीत म्हणटा तुज्या लागीं तें पावोवन दी म्हणून तो मागणें करतालो. आमेन. हेका लागून धूप घालताले. आदले कोरारान हे कारणा खातीर धूप घालताले. हे धूप घालपाचें कारण कितें? हेंच. थोडे वर्सां पयलीं हेंच एक प्रश्न हांवें एकट्या आंटी लागीं विचारलें. ती सांजे तेंच्या घरा पावलो, ती धूप घालताली, वास बरो येतालो. हांवें म्हणलें आंटी धूप कितें घालता काय विचारलें. ना ब्रदर म्हणपा लागली, तें इवनिंग तें धूप घातलें बरें न्हू, तें सगळें बरें मागणें. आनी सेकेंड म्हणटा रातची म्हणटा तें किमसां खूब सोतायताय. आयक, डबल. एक म्हणटा तें पुर्वजांनी शिकयलां सांजचे धूप घालपाक जाय. आवय तें सामकें देवा म्हणल्यार कितें धूप घातल्यार देव भितर सोदतलो फर्स्ट तेंच्या मनान. सेकेंड आनी एक एफेक्ट, बरो एफेक्ट कितें म्हणटा एनवायरमेंटल आसा पळय, ती मस्किटोज मरोन वयतलीं. फिनिश. घर लीप, राती बरी जेम पडटली. म्हणल्यार बेसिकली ती धूप घातला बरी जेम पडचे खातीर. वॉट इज द मिनींग ऑफ द इन्सेन्स इन द बायबल? The meaning of the incense of the Bible is to tell the way that fragrance and the smoke comes up to you in heaven, so let my prayers come to you and be answered by you in heaven. या धुपाच्या धुंवरा भाशेन म्हणटा म्हाजे मागणें तुजे लागीं सुगंधीत पावोवन दी आनी म्हाज्या मागण्यांक फळ मेळोवन दी. हें जावन आसा धूप. आयज काल मोगाळ बाब न्हू, सायबीन हाडटा तेन्ना धूप घालता लोक आनी मागीर सायबीण भितर काडटा. ताका एक घालता, एक फ्लावर, एक हार घालता, मागीर भितर काडटा. आनी ताचे उपरांत तें एक सेलिब्रेशन दीस दॅट मोगाळ बाबले न्हू. सायबिणीच्या नांवार एक फेलोशीप केलें म्हणून चूक जायना, वायट जायना. बट हांव कितें म्हणटा, युअर इंट्रस्ट इज प्रेयर, व्हेरी गुड, सगळें बरें आसा. बट द मॅटर, द पॅटर्न इन वीच यू आर डुईंग इज नॉट रायट. नथींग इज बिब्लिकल. सो इफ यू वॉन्ट टू डू ऑल दीस थिंग्स, then don't call yourself Christian. Christ हांव म्हणो नाका. ना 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 ना. आनी कितें नांव दी. Call yourself, I am an Indian. Okay, fine, good. हांव Indian. You can call Goan also, no problem. But don't call yourself Christian. Christian. If you are a Christian, then you should know only one thing. You are supposed to be a Bible-based person. Only that. Finish. Nothing else. Nothing else. मोगाळ बाबी न्हू, युरोपियन्स नांवां दवरलीं म्हणून क्रिस्तांव जायनात. जॉन, मायकल, एंथनी, सेबेस्टियन म्हणून नांवां दवरलीं म्हणून क्रिस्तांव जायनात. खरो क्रिस्तांव कोण? तो जो कोण देवाचें उतर आपणाच्या काळजान घेवन भोंवता, तो जो कोण देवाचें उतर आपणाच्या मनान घेवन भोंवता, तो जो कोण देवाचें उतर आपणाच्या होंठाचेर घेवन भोंवता, तो जो कोण देवाचें उतर दीस आनी रात नियाळ करता, देवाच्या उतरा प्रमाणे चलता, आनी तोच he is the one who will become prosperous and successful. He is the real Christian. He is the real Christian and nobody else. If you are watching my program
somebody at your house, somebody watching this program may not be very happy with what I'm trying to preach, but I'll tell you, my dear one, you may not be happy now, but there will be a time, if you're trying to do what I'm trying to tell you, there will come a time when you'll be grateful to me. When you reach the eternal kingdom of God, you will say, at one time this young man or this man preached the word of God and that saved my life, and that's the reason why I'm in heaven today. But you will tell me there in heaven. Here you may even fire bad words at me. वा कितें प्रीच करता, कित्याक म्हण हें सोदायताय, आहा तो हो संवसार बरो आहा, कितें उणें जालें, सगळें बरें चलता आमचे इगर्जेन, सगळें बरें चलता आमच्या चर्चीन, ये सगळें बरें चलता, पूण देवाचें उतरां पोरमणें चलना. No. No. My dear brothers and sisters, why I'm trying to tell this is, एके पिकवणीक देवाचें उतर जाय, सुटका मेळोंक देवाचें उतर जाय, आशिर्वादीत जावचे खातीर देवाचें उतर जाय, स्वर्ग राज्यान भितर सरचे खातीर देवाचें उतर जाय. आनी सगळ्याक तर देवाचें उतरूच जाय जाल्यार आमी कितें करूंक मोंदावन तर? दॅट मिन्स वाय देवाच्या उतरा भायर आमी कित्याक जियेता? देवाच्या उतरा कडच्यान आमी पयस कित्याक आसा? आमच्या जिवितांत देवाच्या उतराक पयलो जागो कित्याक ना? सिंपल. आतां लोक तेर्स करता तेन्ना पासून पळयात, नोमान मरे म्हणटा ते एटलिस्ट 53 टायम्स आसतलें, आनी देवान जेजून शिकयल्लें मागणें फकत 5च पावट आसतलें. जेजून शिकयलें आमचे बाबा 5 पावट आसतले, आनी हेर सगळें नोमान मरे कृपेन बरयलें, हेल मेरी, होली मेरी, हे सगळें म्हणटा ते 53 टायम्स आसतले, बट जेजून शिकयलें मागणें फकत 5च टायम आसतलें. वेर आर वी गिवींग द इम्पॉर्टन्स? सायबिणीन कांय सांगना न्हू, खूंय सांगलां सायबिणीन, खूंय सांगलां सायबिणीन हें करात तें करात म्हणून. ना म्हणटली सायबीण दिसती पडली उमके जाग्याचेर तेच करूंक लायला. आयकून घे, देवाच्या उतरा विरुद्ध, and if there is, Bible also says, देवाचे कितें म्हणटा तें, देवाचे उतरा विरुद्ध आनी देवाचे उतर सोडून तर आनी कितें तर कोणी एक देवदूत पासून येवन प्रीच करीत, तूं त्या देवदूताक एक्सेप्ट करिनाका, तो देवाचो देंवचाराचो दूत म्हूण वळखून घे म्हण पवित्र पुस्तक आमकां सांगता. हालेलुया, हालेलुया. ना सायबीण दिसती पडली, तेणें आमकां अशें सांगलां तेच कर म्हणून. वेर इज इट बिब्लिकल? कित्याक आमची सायबीण, आमची जेजूची आवय पवित्र पुस्तकान आसा, बायबलान आसा. आमची जेजूची आवय, शी वॉज द फर्स्ट पेंटकॉस्टल इन द बायबल. She was the first lady in the Bible to receive the anointing of the Holy Spirit and fire 2 times. Whereas all the other apostles received on the Pentecost day, she received it twice. Once when she was conceived, and second during the time of Pentecost. She was such a powerful woman. She was a woman of the word of God. जेजू बरोबर तेजे मिनिस्ट्रीन ती आसली. इतलें देवाचें म्हणटा तें वावर तेणें केलें. आपणाचो पूत जेजू आपणाचो पूत म्हणून पळयनासतना तो खरो देव म्हणून ती वळखून तेजे बरोबर ती चलताली, आनी तें करता पळय तितलेंय तें खबर आसलें तो कितें करता पळय तो सामकें करता म्हणून. दॅट्स वाय शी टोल्ड देम, डू वॉट ही टेल्स यू टू डू. पण आयज आमचो लोक पवित्र पुस्तक सांगता पळय तें करपाक तांकां उमेद ना. कित्याक हो रागार जातलो, तो रागार जातलो. कोणें म्हटलें म्हाका विचारलें, अरे ब्रदर तूं सांगता ते भाशेन, प्रिचींग करता ते भाशेन तर हांव आतां सगळें सोडून येयलो, फाल्यां म्हाका शिमित्री कोण दितलो आनी हें कोण दितलो म्हणून. अरे बाबा तूं मेले उपरांत तुका कितें कळटलें? तूं खूंय पळय तो. तूं मेले उपरांत तुजो हो प्राण गेलो मरे देवा लागीं, तुजी कूड खंयच्या तरी मातयेन खंय ना खंय शेणटली, तें तुका कित्याक? टुमॉरो इज ऑल सोल्स डे. पीपल विल बी सेलिब्रेटिंग ऑल सोल्स डे. मेल्ल्या खातीर ती मागणी म्हाका करतली. इट्स अ ब्युटिफूल डे टुमॉरो. इट्स अ ब्युटिफूल डे. मेल्ल्या खातीर मागणी करतले. एंड दॅट्स वन थिंग आय लायक वॉट द चर्च इज डन. मेलेल्या खातीर मागणी करपाचें, रिमेंबरींग देम ऑन दीस डे एंड प्रेयिंग फॉर देर सोल्स. गुड, दॅट्स अ गुड थिंग. तेंच्या खातीर मागणें करचे परस आमी आमच्या खातीर पयलें मागणें करुया. कित्याक ती पुढे देवा लागीं पावली. आमचें कितें? आमचें कितें? आमचो फुडार कितें? आमी जाग्यार बसोवया. ती बरें करून देवा लागीं पावली. देव येनासा. आय टेल यू वन थिंग, टील टुडे आयज हांव देवाचें उतर प्रीच करता. हे फुडें कोण म्हणटा तें असलें करून ती मरून गेली,
तांकां कोणाक म्हणटा इफेर मेळपाक ना उजो मेळपाक ना कांय ना नो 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 बिकॉज दे वे इन फेथ दे लिव्ड लायफ इनसेंटली. पूण आतांच्या जनरेशनान सगळें कळोन पासून तूं चूक करता जाल्यार तुका कितें मेळटलें पळय तें खबर ना. फाल्यां देव जातलो तुका ब्रदर अमलेशान तुका प्रिचींग करूंक ना, ब्रदर अमलेशान तुका स्वत उगडापे करूंक ना, ब्रदर अमलेशान तुका देवाचें उतर सांगो ना. इतलें सांगून पासून तूं घमंड कित्याक? इतलें सांगून पासून तूं आपणाचेंच घेवन कितें बसलें? इतलें सांगून पासून तूं तुजेंच घेवन कितें बसलो? तो इतलें सांगून पासून तुजेंच स्वत म्हणून कितें घेवन बसलो? हांव एक दीस एके फादर लागीं जाल्लें. फादर म्हणलें दीस आर द थिंग्स. अरे ब्रदर म्हणून बोलालो आयकून घे, हें सगळें म्हणटा तुज्यान प्रीच करूंक जाता तूं कर, पूण म्हाका प्रीच करूंक लायनाका. कित्याक म्हणल्यार जे दिसा हें सगळें तूं सांगता पळय तें हांव प्रीच कोत्ता न्हू त्या दिसा भायर म्हाका काँग्रिगेशनांतले भायर उडयतले आनी हांव रस्त्यार पडटलो आनी फाल्यां म्हाका तुज्या घरा येयल्यार तूं म्हाका जेवण घालपाक ना म्हणून बोलालो. सिंपल. ही टोल्ड मी, बट ही टोल्ड मी ओन्ली वन थिंग, तूं जें कितें देवाचें उतर पुरगटा पळय प्रीच करीत राव. एंड इफ यू वॉन्ट आय विल ऑल्सो हेल्प यू एंड सपोर्ट यू. डोंट स्टॉप. बट हें जें तूं कितें करता पळय प्रिचींग, म्हाज्या स्टेजीर म्हाज्या ऑल्टरार रावन पुलपिटार म्हाज्यान तें प्रिचींग करूंक जावचें ना. कित्याक ज्या दिसा हांव हे भशेन तुजे भशेन प्रिचींग करूंक लागतलो पळय त्याच दिसा म्हाका थिंगांतले भायर काडटले. हांव म्हजे आवय बापूय फॅमिली सगळें सोडून येवन इतले वर्सां शिकोन म्हणटा हांगा आयिल्लो आसा. निमणें म्हणटा हांव रस्त्यार पडटलो आनी म्हाका सांबाळपाक कोण आसतलो. दॅट इज वॉट ही सेड ओके फादर आय वील प्रीच. आतां पासून मोगळ बाबेनो हांव वेतां. फादर्स म्हाजे फ्रेंड, बिशप्स म्हाजे फ्रेंड, थोड्यांक प्रोफेसी पासून दिल्ले आसा हांवें. एकटो आय वॉन्ट टेल यू वेर एकटो फादर एक पावट ताणें फोन मारून आपयल्लो आवट ऑफ गोवा. ताका मेळपाक गेलो तेन्ना सदांच तेजी एक उमेद तो गोंया येयलो जाल्यार तो म्हाजे बरा बसून मागड्यांक बसतालो. आनी हेच भशेन हांव तेन्ना जेन्ना ताच्या लागीं गेलो ताज्या स्टेटीन ताजे खातीर ताज्या रुमान मागणें करतना ताका तें दाखोवन दिलें. म्हणलें फादर देवाची एक बरी मोठी येवजण आसा तुज्या जिवितान. तूं सद्याक आतां एक पॅरीश प्रिस्ट म्हूण आसा. तुका देव आतां एक व्हडल्या लेवलाचेर देव तुका व्हरता आनी हें तुजें बरें बेगीन जावचें आसा आनी एक व्हडली पोजिशन तुका येता. तेन्ना तो चिंतूंक पडलो वय ब्रदर मे बी कसलें तरी म्हाका पोजिशन तें दिवचें आसा. म्हाका बाबरे न्हू सांगून 6 म्हयन्यांनी ताणें म्हाका फोन केलो. ब्रदर म्हणपा लागलो कसलें तरी एक नोटिफिकेशन येयला, म्हाजी एन्क्वायरी चलता, तूं पर्सनली म्हाका मेळटा पळय तेन्ना हांव तुका सांगता म्हणपा लागलो. एके वर्सान ताका मोगाळ बाबरे न्हू ऑक्झिलरी बिशपाचो पोस्ट ताका मेळ्ळो. प्रेज द लॉर्ड. ही गोंयां न्हू गोंया भायर एके वर्सा पयलीं दिल्ली ताका प्रोफेसी एके वर्सान ते ताच्या जिवितान संपूर्ण जालें. प्रेज द लॉर्ड. माय कनेक्शन माय रिलेशनशीप हांच्या वांगडा सगळें कित्याक हांव आय एम अ मॅन आय रिस्पेक्ट देवाचे वावरडी आसा पळय वेदर इज अ प्रिस्ट बिशप फादर ब्रदर म्हाजें काम तांकां रिस्पेक्ट करपाचें. आनी ती जी कोण आनीक देवाच्या उतरा प्रमाणे चलता न्हू देवाच्या उतराच्या मार्गार चलता हांव तेंचो आनीक भरपूर खूब मोग करता. पूण ते जे कोण कॉम्प्रमायज करून प्रिचींग करतात लोकां खातीर क्रावड एकठांय करचे खातीर लोकांक एकठांय करचे खातीर क्रावड एकठांय करचे खातीर आनी तांचे खातीर अशें मागणें करता पळय आय डोंट एंटरटेन इट. म्हाका बाबा न्हू हांव 10 जाणांक ना 20 जाणांक पासून प्रीच करपी फॅन्टॅस्टीक. पूण इतली गॅरंटी म्हाका आसा हे 20 जाणांक ना 30 जाणांक कोणाक हांव प्रीच करता पळय हांव हांकां घेवन स्वर्ग राज्यान भितर सरतलो पळय तितली गॅरंटी म्हाका आसा. हालेलुया. हिंगा लोक 5,000 आनी 10,000 लोकांक प्रीच करतले पूण ते कितले लोकांक घेवन स्वर्गार वयतले पळय ते म्हाका खबर ना. बट आय कॅन गिव यू इन रायटींग कित्याक जितले लोकांक हांव प्रीच करता पळय हांगा जावं हांगा ना ऑनलायन पळयता तितले लोकांक घेवन एक सेना आनी एक फौज कशी घेवन हांव स्वर्ग राज्यान भितर सरतलो आनी जेजूक सांगतलो सायबा स्वत परगोटून हांकां सगल्यांक हांवें तुज्या राज्यांत हाडला आतां हांकां दिवपाचें आसा पळय तें मुकूट तितलें वय दी. गिव देम द क्राउन लेट देम रिसीव द क्राउन्स. हालेलुया हालेलुया. प्रेज द लॉर्ड. मोगाळ बाबरे न्हू प्रीच करून गेले जाल्यार तशें करूच जावपा जाता आमच्या लागीं बट टायम इज अप. बट आमी कितें करुया फाल्यां टुमॉरो इन द संडे चर्च विसरूं नाका. फाल्यां फनवील बोर्डा हॉलांत ते फनवील हॉल आसा पळय रस्त्यारूच आसा ऑफिसान न्हय बट फनवील हॉल रस्त्यारूच आसा थंय आमची प्रेयर मिटींग 10:30 जातली.
हें मिस करिनाका कित्याक हाची कंटिन्युएशन हांव फाल्यां करतलों. म्हळ्यार कंटिन्युएशन ह्या लेवलाचेर न्हू, दुसरे उतराचेर, दुसरें आनी एक हेंच प्रॉवर्ब्स 4:20, 21, 22 कंटिन्युएशन हांव करतलों. हें हांव मातसो दुसऱ्या टॉपिकार आयलो कित्याक म्हणल्यार लोकांक सत सांगच्या खातीर. सत कितें, सत कितें, वॉट इज द ट्रूथ, वॉट इज द रियलिटी, कितें गरजेचें आतांच्या संवसारांत. ट्रेडिशन्स, वॅल्यूज, रिच्युअल्स हे सगळे हात जोडटा हांव, सगळे सोडून दिवया, एकूच घेवया हातीन, वर्ड ऑफ गॉड, देवाचें उतर हातीन घेवया. बट एट द सेम टायम आय एम नॉट टेलिंग यू कितें म्हणो लीव दीस चर्च एंड कम, लीव दीस चर्च, लीव दॅट चर्च एंड कम एंड नो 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 नो. आय एम नॉट हियर टू ब्रेक द बॉडी ऑफ क्रायस्ट, आय एम हियर टू बिल्ड द बॉडी ऑफ क्रायस्ट. Yes, I am here to build the body of Christ. I am not like that. ही इगोर्ज सोड, ती इगोर्ज सोड, हांगा जॉइन जा, थिंगा जॉइन. नो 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 नो. Be there where you are, but be in the real faith and live in accordance to the word of God. Amen. तूं जे खंय आसा पळय, be there where you are comfortably. But आतां पळय मोगाळ बाबरी न्हू, एक काजराक वेता हांव. काजराक म्हणटा ते एक 20 कोर्स 18 कोर्स म्हणटा ते बरें जेवण काडलेलें आसता. आं, तूं जेन्ना प्लेट घेवन वेता तेन्ना सगळें घेवन एक प्लेटीन दोंगर कसो घेवन येता ना. तूं वेता तेन्ना तुजें रुचीचें कितें आसा. सपोज तुका नूडल्स लायक, बीफ टंग लायक, ना माय बी अ पर्टिक्युलर चिकन शाकोती अ मटन शाकोती अ पुलाव, कितें तुका लायक जाता पळय तितलेंच तूं घेता, येता, खाता, प्लेट दवरता, तूं मागीर घरा येता. दीस इज वॉट इट इज. येस ओ नो, येस ओ नो. सेम वे जे खंय आमी वेतांव, आयकून घे, आमकां म्हणटा तें खूब तरेचे ट्रेडिशनल्स, कल्चर, हें रिच्युअल्स खूब आसतले, पूण मोगाळ बाबरी न्हू, आमकां आमच्या आत्मीक जिविताक कितें गरजेचें पळय तितलेंच घेवया आनी तितूनच आमी जियोया. फिनिश, दॅट्स इट. उरलेले सगळे पयस दवरया. फिनिश, सिंपल. उरलेले सगळे पयस दवरया. फिनिश. येस, सगळीं उबी रावया मोगाळ बाबरी न्हू, देवा लागीं मागणें करुया. आनी आयज मागणें जाल्ले उपरांत बारीकशे स्नॅक्स कितें आसतले खावया, पिवन वचुया आनी फाल्यांच्या संडे सर्विसाक आमी सगळीं येवन वांटो घेवया. लेट्स क्लोज अवर आयज. आनी आयज मागणें करता तेन्ना आमचो एकटो भाव यशराज म्हणून GMCन पिडेस्त आसा, आमचो प्रेयर ग्रुपाचो मेंबर, बावडो पिडेस्त आसा आनी ब्रेनान तेजें इन्फेक्शन जाल्लें आसा. हाजे खातीर आमी मागणें करुया. संपूर्ण पेगोवणी ताका फावो जावं दी, कित्याक देवाचें उतर ताका पावों दी आनी ताच्या काळजा भितर देंवों दी आनी संपूर्ण पेगोवणी घेवन तो भायर सरून येवं दी. देवा लागीं मागुया. लेट्स क्लोज अवर आयज. Let's close our eyes for a moment. मोगाळ बाबेली न्हू, आयज 1 तारीख आनी आयज आमी सॅटर्डे सर्वीस केला. ह्या 1 तारखेचे म्हणटा ते प्रॉमीस वर्ड हांव फाल्यां दितलो संडे सर्विसाक. सो आयज आमी फकत देवा लागीं देवाच्या उतरा खातीर दिन वाचुया, कित्याक देव आमचे लागीं उलयला कितें म्हणून. तेजें उतर म्हणटा तें दोळ्या वयलें म्हणटा तें आमी काडचें न्हय. देवाच्या उतराक म्हणटा तें कान दिवन आयकुया आनी आमच्या काळजांत सांबाळून दवरया. अशें करता तेन्ना त्या जे खंयच्या कारणा खातीर देवान ताचें उतर धाडलां पळय तें आमच्या जिवितांत संपूर्ण जातलें आनी सगळे आमचे कुडीक भलायकी, शक्ती आनी पिकोवणी फावो जातलें. हें उतर घेवन तुमी आयज घरा वचात. बिफोर सनसेट यू विल सी अ बिग टायम मिरेकल इन योर लायफ एंड माय लायफ. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. Praise the Lord. Let's close our eyes.